Welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. TCP Minister Viswajit Rane has said that his department wants to bring an amendment to impose a fine of Rs 25 lakh on illegal plotting in orchard land. He also said the amendment will not allow settlement zone on orchard land. Till now, action has been taken in total 900 cases by the TCP department, which include illegal plots and hill cutting, Rane said. He also said all big projects will have to get Indian Green Council approval. Goa has no option but to go vertical, he added. Today we have taken we had a detailed meeting with the town planning board, and in the town planning board various issues were discussed. In the media, several hill cutting and several issues that have been discussed, and constantly direction was in the direction of the town and country planning department. Not a single issue reported by the media has the permission of the town and country planning department. Every decision that has been, every action that was taken by the concerned individual, action has been taken by the town planning department. FIRs have been filed, and we are moving for fresh amendments. That even in the past the rule was like this, that first you have to file, if he has gone beyond 25% gradient, he has to file, department has to file FIR, and then the court would decide. Court can decide, because court has to decide, and what we want to do is bring in amendments so that immediately if it is beyond 25% and is established fact, we want to bring in a fine of about 25 lakhs in this particular thing. So I am moving the file now, so that we immediately fine. So people have to fear actually from hill cutting beyond 25% gradient. माझ्या स्वतःच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी माझ्या स्वतःचे कॉन्स्टिट्युएन्सी धारखंड म्हणून एक एरिया थंय एकट्या मनशाने इल्लिगली 100 प्लॉट मारले. आता ऑफिसरांक आम्ही बोर्ड मिटिंगेन घेतल्या की डिसिजन घ्या की सत्तरी आणि उसगांव माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी स्ट्रिक्टली ते धरपाक जाय. आता कोणी प्लॉट मारले कशे कितें मारले अशें आतां हांव काल मिटींग आमी पंचायत मेंबराची घेतली म्हाका कळ्ळें. क्लोजर कितलेय केसीसचे जाल्या. तुम्ही म्हणटा न्ही डिपार्टमेंटान एक्शन घेवंक जाय. डिपार्टमेंटान 900 केसीसचेर एक्शन घेतल्या, आनी 900 केसीसचेर एक्शन घेवन आमकां ते मागीर फायनल क्लोजराक प्लेसीस येता, तेंचेर एक्शन कितें आहा तें जायत ना. म्हणून आमकां अमेंडमेंट ह्या दर्जा प्लॉटिंग इल्लिगल केल्यार, ऑर्चर्ड लँडान प्लॉटिंग इल्लिगल केल्यार कमीत कमी 25 लाख फायन आमी घालतले. एरिया वायज आमी स्पेसिफिकेशन करून आमी एक टेबल करतले. 5,000 and above, 10,000 above, 25,000 and above, एक 3 कॅटेगरी करून आमी ते फायन घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतो. हे ग्रीन हब्स आर डेव्हलप करायची गरज आहे. लोकांची वस्ती वाढत चालली गोवामध्ये, पण त्याच बरोबर वाढताना सामान्य जनतेचे जीवन एक सुखीने व्हायला पाहिजे आणि त्याला योग्य तऱ्हेचे बेनिफिट्स मिळायची गरज आहे. The High Court of Bombay at Goa on Monday asked the Goa State Pollution Control Board to submit the deadline given to set live noise monitoring units. It also asked the Superintendent of Police to give a timeline required for police to respond when a complaint is filed. The GPSCB has submitted that 23 units have been issued corrigendum to their consent to operate to install real-time noise monitoring mechanisms. 400 units have applied for consent to operate. The matter has been adjourned to 21st August. From Pollution Control Board submitted a list of all the units where consent to operate was taken, in some cases where the consent to operate has lapsed. Now the court wants to know whether we have issued the corrigendum. We had issued corrigendum for putting up the noise monitoring stations in each of the restaurants or wherever the music is played. We have given them a list of 32 units where we had sent the corrigendum. Now the matter is kept on 21st to find out whether they have installed the monitoring stations or not, and there are further more queries to which we have to answer on. That is why the matter is kept on 21st. So the restaurant or pub are identified to install the no, it is identified means they are all already there. They are more than 400 units which have applied for, which consent to operate has been given. Okay. So they have to install it according to Pollution Control Board. We have issued corrigendum to 32 only as of now. We will be monitoring them first whether they have installed, and we will issue corrigendum to the others also, amending their consent to operate and ask them to install the noise monitoring. So in short, we can say that it is going to be a condition for getting the consent to operate. Yes, it will be a part of the consent to operate. To install the noise monitoring stations, okay, which will be connected to the Pollution Control Board, police station and the SDM office. Real time? Real time. Okay. Then we will see how to implement it.
आमकां डिमांड आहा तेणी कोर्ट ऑर्डर्स फॉलो करपाचे. आमकां आतां कोर्ट कितले ऑर्डर करता फॉलो. आमकां NGTन आतां एक ऑर्डर दिली 2059 सावन केस घातलेली. दॅट सावंड सिस्टम हॅज बी कॉन्फिस्टिकेटेड सावंड वाडयलो जाल्यार ते ऑर्डर फॉलो करना आमचे पुलीस. हांव कित्याक लागून हें करतात ते. आनी पुलीस एक्शन काय एक्शन घेना. मेन पुलीस एक्शन घेना न्हू. ताका लागून कोर्ट ऑर्डर पास करीत आहा, जजमेंट दितोच आहा. तुमकां दिसता पुलिसांक कितें पावता आसतलें. आतां म्हाजें सांगून पावता आसतलें नाल्यार पॉलिटिकल प्रेशर आसतलो. हां ते दिसा दिला आयले आपूण तुमकां हें करचेना म्हणल्यार त्याच दिसा स्टार्ट ब्लास्ट बेश्टे हाडले बेश्टे आमकां तें भाशण दिलें तेणें पुलीस स्टेशनार येयला तेज्या हॉस्टेलाक हें चलता तें चांगलें तेन्ना तें आबूस जालें तें. सो फुके खबऱ्यो तेंच्यो फुके खबऱ्यो त्यो आमकां पिशान काडपाक त्रास जाता सावंड पोल्युशन. एक्चुली सगळ्यांकूच जाता. म्हणजे लोक भियेता की फुडें सरपाक कित्याक तेंकां अटॅक करतात म्हणून. कोण अटॅक करता. ते कोण ऑर्गनायज आहा पळय मनशांक धाडटा तेंकां कितें आहा पयशे तेंकां जिवाक इटयल्यात ते. बाउन्सर हय. The Fisheries Department has submitted before the High Court of Bombay at Goa that trawlers be allowed to have 150 kVA generators. The government lawyers made his submission before the court on Monday. The Goenchia Rampon Karatso Ekward said 150 kVA generator is not required to power devices except the high voltage LED bulbs. If this is allowed, the fish catch will be completely depleted and traditional fishermen will have to commit suicide like farmers. फिशरीज लॉयरान आपणाचे हें आसा ते मांडला हायकोर्टाक आनी परत तेंचे फिशरीजाचे डिपार्टमेंटाचो पळय स्टँड पळय आसा की अप टू 150 हॉर्स पॉवर केवीचे जनरेटर दिवचे म्हणून. आतां मॅटर असो आसा की 150 केवीचो जनरेटर तुका खंयची कम्युनिकेशन डिवायसाक पावर करपाक नाका. ती बॅटरी आसता, बॅटरीक ऑल्टरनेटर आसता. ऑल्टरनेटर जरी पिड्यार जालो सोलर सिस्टमूय आसा. सो त्या बॅटरीचेर 12 वोल्ट्स 24 वॉट्साच्या बॅटरीचेर तुका ही कम्युनिकेशन सिस्टम हें जाता पेट्टा. सो आमी आमचो लॉयरान स्टँड आमचो क्लियर आसा की आमकां LED लायट आनी LED लायट फिशींग नाका. पूण LED लायट आतां कित्याक लागून जाता तो कित्याक जनरेटर आसा म्हूण तो LED लायट पेट्टा. कित्याक आयज ते 1000 वॅट्स टू अप टू 5000 वॅट्साचे बल्ब ते आयज घालतात दोरया भितर. सो आमी पळय आयज सगळ्यांक खबर आसा जे नुस्तें खावपी मनशाक खबर आसा की नुस्तें आयज कमी जाला आनी कमी जाला म्हणून आयज म्हारग जाला. कित्याक आयज ही मॅटर पळय आयज व्हड प्ले वायटल रोल. कित्याक आयज जरी जेनसेट 150 केवीचे परवानी दिली तो this will have repercussions on the entire coastline of India. आयज 150 केवी दिवपाक लागले. गुजरात, तमिळनाडू व्हडली फ्लिट्स आसा, इंडस्ट्रियल ट्रॉलर्स आसा, ते सगळे जाण मोर दॅन 150 केवीचे जनरेटर घालतले आनी आख्खो दर्यो पळय आहा विथीन 6 to 1 year मानतान आख्खो दर्यो काबार करतलो. आनी मागीर आमचे फिशरमॅनाचें पळय सिट्युएशन पळय जातलें तें चिंतपाकूच शकना. कित्याक इट विल बी वर्स दॅन द फार्मर्स. फार्मर आयज दिसाक 1-2 सुसायड करून मरता. फिशरमॅनाचे तसलीच सिट्युएशन जावपाक शकता. Verle villagers are facing a dire situation due to the lack of a reliable mobile network. For years, in the absence of a mobile tower, students and residents have to trek 2 to 3 kilometers to a nearby hill to make a phone call or get network even at night when there is a fear of animals. Students struggle to complete their assignments and study. Calling an ambulance 108 service is next to impossible. Pregnant women stay at their relatives' houses where network coverage is better just to ensure that they can reach the hospital in time. हांव आसा वेल्ले गांवाक सांग्यार आनी म्हाजे फाटल्यान तुमी पळयता ती भुरगीं जीं आसात ती हांगा एक सायडीच्यान रावन कोण वयर रावन ही नेटवर्काची जी एरिया आसा थंय उबे रावन मोबायलाचेर आपले जे असायनमेंट आसा स्कुलाचे ते करतात. आनी कितलींशींच भुरगीं पळोवंक शकतात तुमी हांगा रावल्ले आसात. ल्हान ल्हान भुरग्यां शाळें वचपी भुरग्यां स्कुला वचपी भुरग्यां तेंचें मुख्य कारण म्हळ्यार तांकां समज स्कुलांतल्यान कितें असायनमेंट दिलो जाल्यार तांकां हांगा येवन 2 किलोमिटर हांगच्यान गांव आसा थंयच्यान चलत चडाव काडून तांकां येवपाक पडटा आनी हांगा तेंचो येवन जो अभ्यास दिता असायनमेंट दिता ते तांकां कंप्लीट करपाक पडटा. ताका लागून कितें त्रास जाता तुमकां वेल्ले गांवांक. म्हणल्यार आमकां गांवांत नेटवर्क मेळना खंयचोच मेळना सकयल घरा कडेन खंयचोच मेळना. ताका लागून आमकां एक 2 किलोमिटर समज परत रिटर्न वयरपा पडटा. येतो म्हणल्यार कितें हांगा अशी बरी प्लेस अशी ना. सगळें रान जाता रातची बी कितें ताका मातसो प्रॉब्लेम जाता तेंचे लागून.
आतां भुरग्यां ते पयला आमी ती शिकपा येतात सो तेंचे कितें परिणाम जाता हेचो कारण गांवां रेंज मेळना तांकां हांगा येवपा पडटा ते हेचे त्रास कशे आहा कितें करता हे भुरगीं म्हणल्यार तेन्ना लास्ट इयर जेन्ना मोबायलार शिकपा तेन्ना तेंच्यांनी फकत हांगा येवन ती शिकली खंय भुरगीं नेटवर्का लागून घरा कडेन काय नेटवर्क कसलोच मेळना ते हांगच्यान कितें डावनलोडींग करपाक ते हांगच्यान करताली मागीर घरान शिकता नाल्यार हांगा शिकताली भुरग्यां सो आतां पयला की तुमी खोपय बांदलेली आसली हांगा बसपा लागून ती कित्याक कशें बांदली कितें चिंतून बांदलेली ती म्हणल्यार हांगा आतां केन्ना रातचो सकून नेटवर्क आसना हांगा दिसान बी येता भुरगीं आसतालीं हांगा चडशीं शिकपा लागून त्या टायमार आनी चुकोन कोण आतां भुरगीं आतां संडे नाल्यार आयतारचेच भुरगीं आसता व्हडलेशे म्हणटा ते नाल्यार चडशे हांगा भुरग्यांक लागून नेटवर्का लागून खूब भुरग्यांनी बांदलेली त्यो फ्रेंड्सान तेंगेल्या शिकपा लागून आनी पावसा कशें जाता मागीर पावसांत आमी अशें हांगा सत्री ना रेनकोट घेवन तशीच आमकां हांगा 2 किलोमिटर चलत येवपा पडटा चडाव काडून आनी आमकां स्कुलान असायनमेंट बी दिल्या हांगा स्कुलाच्यान येवन हांगा येवपा पडटा आनी आतां कोण बरें ना एम्ब्युलन्सी फोन करता म्हणल्यार हांगा येवपा पडटा लायट बी नाल्यार हांगा येवपा पडटा कोणाक फोन करपा बी जाल्यार आमकां बेजार येता आनी अभ्यासाचे परिणाम जाता हेका लागून आमकां अभ्यासाक कितें दिलें जाल्यार हांगा येवपा पडटा रेंजीर ओके आनी आतां तुमी येयले आतां रातचे बी कितें जालें जाल्यार कितें करता मागीर तुमी रातचे बी हांगाच येवपा पडटा ते बी रातचे कोणाक घेवन येवपा पडटा गाडी घेवन मागीर सरकारा कडेन कितें मागता तुमी आमी सरकारा कडेन बेगीन मागता की आमकां टावर जायो कितलीं वर्सां जालीं तुमी अशीच बसोन हांगा अभ्यास करता असायनमेंट करता भरपूर वर्सां जालीं आमकां हांगाच येवपा पडटा आमकां अजून कोण सरकारान टावर बांदून दिवूच ना आमचो पयलो इफेक्ट म्हणल्यार आमचेर सदांच खंयची एमर्जन्सी केस आसता म्हणल्यार फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणूं शकता कितें जी बायल आतां आसता म्हणल्यार प्रेग्नंट आसता ती 9 म्हयन्याच्या नंतर तेजी डिलिव्हरी जाता तशेंच म्हणल्यार आमकां इफ सपोज मेन म्हणल्यार आतां थोड्या कडेन गाडी आसपाना मेन म्हणल्यार आमकां एम्ब्युलन्स जाय आसता म्हणल्यार आमकां फोन करतलो जाल्यार एटलिस्ट आमकां 5 किलोमिटर पयस आसा म्हणल्यार वचून कॉल करपाचें तेका लागून इफेक्ट पडटा मेन एम्ब्युलन्स आपयतलो जाल्यार सुद्दां तांकां हाये जाग्यार येवन तांकां 108 कॉल करपाक पडटा आनी ते बी रेंज आसल्यार कॉल लागता नाल्यार तो पेशंट थंय आसा थंयच मरोन वचपाचो तशेंच हे भुरग्यांक समज कितेंय बाकीची कामां करपाक जाय जाल्यार हांगा येवपाक जाय तशेंच लायट गेली गांवाक जाल्यार हांगाच येवन फोन करपाक जाय लायटी मॅनाक अशें हे लोक खंय तरी त्रास काडटा हे कितलींशींच वर्सां जालीं हे लोक टवराक लागून डिमांड करता आमकां एक टवर बांदात कारण हो जो गांव आसा एकदम सारको बाँड्रीचेर आसा गोंयच्या आनी ते कारणान हांगा येवप वचप जायना लोकांचें आनी रानांतल्यान येवप वचप आसता आतां तुमी पळोवंक शकता हे जाग्यार येवपाक सारकें रान आसा आनी हांगा गोयरेडे तशें बाकीचीं जनावरां आसा तीं सतत येत वसत रावतात आनी खंय तरी रातचे येयल्ले कडेन तेंचेर हमलोय जावंक शकता त्या जनावरांचो त्या खातीर त्या लोकांची मागणी आसा सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन ह्या गांवांक टवर हाडचो जेणे तेंची ही सदांची जी प्रॉब्लेम आसा ही सॉल्व जातली हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर In a tragic accident on the Sangay-Kurchere road, a mother monkey and her baby were killed. Despite the heartbreaking sight, no one stopped to check on them or remove their bodies. The Sangay Municipal Council claimed that the area was not under their jurisdiction and comes under the Ugem Panchayat. As a result, the carcasses were rotting by the roadside. They were finally removed after a call from Herald TV reporter. If you believe Charles Darwin's theory of evolution, monkeys are believed to be ancestors of human beings. But the monkeys living in the Sangay-Kurchere area have to decide which area to die, because if they die in between the jurisdiction of Sangay Municipal Council and the Ugem Village Panchayat, their carcasses will not be given a decent burial. आता तुम पळयता हो रस्तो जो आसा हो दांडे टू कुर्चडा वचपाचो रस्तो आसा आनी ह्या रस्त्यार एक माकडीन आनी तिचो ल्हान जे रस्त्यार मृत पडलेले आसा तांकां कोण तरी गाडी मारून गेल्ले आसा आनी तांकां मुयो खाता तशें सायडीन पडलेले आसा सगळें रगत पडलेलें आसा
आतां होच मनीस कोणी आसलेलो जाल्यार हांगा कितलेशेच लोक एकठांय जाता आसलेले, एम्बुलन्स येता आसलेली, मागीर आनी सगळे पोलीस येता आसलेले इन्क्वायरी करपाक. पूण हे एक जनावर म्हणून हांकां कोण पळयना, तांकां तेंच्या हालार सोडून दिल्ले आसात. तांकां हळू कुत्रे खातले. Both the civic bodies washed their hands of this mother-baby tragedy. It is only when Herald TV reporter called the Ugem Panchayat that the carcasses were disposed of. आता हांकां पळोवपाक रावले, काही लोक रावले. तेणी म्युन्सिपाल्टीक फोन केलो, जे काडपी आसा ते म्हणटात की तांकां ही एरिया लागना, म्युन्सिपाल्टी पंचायती पडटा, सो पंचायतीन खंय तरी करपाचें. पूण हांगच्यान पंचायत जी पळोवपाक गेली जाल्यार 12-13 किलोमिटर आसा. ते इतले काडटा म्हणून खंय तरी हांकां कुत्रे खावन सगळे नाश करून उडयतले. सो हे एक मनीसपण आमकां हांगा अशें पळोवपाक मेळटा. आतां हे जनावर म्हणून हाका अशें रस्त्यार सोडलां. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. A tense situation arose in Malkarne when youth gathered after Zuzino da Costa, the former punch, began digging a trench in the middle of the local playground using an excavator. He claimed the property belongs to him, but local youth said the property belongs to a politician and they were playing there for years. The situation escalated when da Costa's son allegedly pushed a youth. Kepe police rushed to the spot and called both parties to the Kepe police station. Listen what happened thereafter. आयज 3 सुमार आमगे एकटो भुरगो येयल्लो. भुरगो म्हळ्यार एक एज आमगे मशीन मारपा. ताका हांगा हो जो भाडकार दुसरो लागता तेणी ताका चल म्हण सांगलें. हांगा मशीन मारनाका, आपणा म्हण सांगलें. मागीर परतून 5 सुमार सगळे भुरगे येयले हांगा ग्रावंड मार्किंग, कित्याक आमगे आयतारा टुर्नामेंट आसा. मागीर हो जो सायडीक भाडकार आसा तेणी शेवाळ हाडले आनी हांगा कितल्यान 8 मरे 7:30 सुमार खोडले. आख्खो ग्रावंड आमगे खोडलो. ताका लागून पुलिसां आपयल्ले कंप्लेन दिवपाक. एक्चुअली हो ग्रावंड ताका लागना, तेगे शीम आसा फुडें आनी 5-6 मीटर फुडें आसा. आनी हेजे पयलीं ताका इन्फॉर्म केल्ले आमी त्या भाडकारा जुजीन डिकोस्ता. ताका आमी इन्फॉर्म केल्ले की तुगे जागा आमकां इल्लो पडटा, आमी भुरगे खेळटा म्हणून. सो तेन्ना तो येयलो आनी तो इश्यू करपाक लागलो, आमचे कडेन झगडपाक लागलो. आनी तो म्हणपाक लागलो आमकां रातचे मारपाक लागले म्हण. आमी रातचे मारूंक लागना, आमी 3:30 मारपाक लागले. सो आमी मातशें कंप्लीट करता म्हणल्यार आमकां लेट जालो. सो तेणी आमकां येवन आडयले आनी मागीर तेणें JCP आपयलें, ग्रावंड कसलो. आनी मागीर तो आमगे इश्यू जालो. त्या भुरग्याक तेणें मातशें आंगारूय गेलो. तेन्ना आमगे इश्यू जालो आनी आमी पुलीस स्टेशनार पावले. गरज जाल्यार मुगे ते सुवातेक 5 जाण मोटरसायकल उजवाड घेवन ती मेस्तान कटर घेवन कट करताय, लॉन सगळे कट करताय तोंड. हांवें गेलें ग्रावंड हांवें जाल्यार बाब कितें करताय तुमी? आमकां खेळपा जाय, ताका लागून आमी कट करताय. कोणाक सांगलां? ना कोणाक सांगपा नाका म्हणपा लागलो. तुगे कितें जातें कर म्हणपा लागलो. जातें कर म्हणटा हांवें कितें केलें, मुगे फुड्यांक मेशीन आहा थिंगा, हांवें मुगे प्रॉपर्टी तो ट्रेंच मारलो. इतलें आनी कांय ना. हांवें तांकां सांगलें सगलें आमगे घेयलो सुवात, तुमी राती कित्याक काम करताय? तुमी दिसार येवन काम कराय. नाल्यार आमगे सुवात जाल्यार आमकां सांगपा जाय आसलें. आतां भाडकार सगळें सेपरेट आहाय, हांव सेपरेट आहा, तुमी राती फोर्सान कित्याक करताय काय म्हण. तो पर्यंत जे तेणी खणून दवरला आतां, जे ट्रेंच मारला ती आतांच्या आतां पुरोवपा लायला. आनी PSIन ताका आतां सांगलें आसा की ते पुलीस रोबोट घेवन ती तेगे JCB हाडून ती आतां ट्रेंच पुरयतले आमी. आनी हो आमगे पयली डिमांड आसलो, थंयूय बी डिमांड आसलो. आनी तेणी आतां तो आपूण करता म्हण सांगला. करता म्हण आमी रावतले. पूण जुजीन हेजोय दावो आसा की खंय तरी तो ग्रावंड आसा, तो तेजी जमीन आसा, तो आपणा कडेन सगळे पेपर आसा म्हणटा. आतां हे खातीर मॅटर जेन्ना सर्वे जातली तेन्नाच उघड जातले कोण खरान कोण फोडटे. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. The residents of Tonka have demanded that the road passing by Tad Mad shrine be repaired as soon as possible so that they can take the Ganesh procession. They said it is their traditional path, and last year because the road was closed they had to go from Kampal. They explain why the route is significant for them. The Visarjan procession goes via Santines to Mahalakshmi temple and then to Ferry Point for immersion. बायलांच्यान गणपती व्हरचे पडटले. बायलांची आमची वाट न्हू, कित्याक लागून आमी वर्सान वर्स ताड माडा कडेन देवळी पारंपारीक वाट आमची ही देवळी आसा, देवाची देवूळ आसा ही. हांगा आमी गणपती फोडटा सगळे पयले. तेजे उपरांत ताड माडा कडेन, तेजे उपरांत रामपुरूस मेळटा. मागीर तसोच आमकां एक जागेकार मेळटा सत्रे कडेन न्हू हांगा सावरी कडेन, मागीर महालक्ष्मी, मागीर मावशी. जवळ 4-5 जंक्शनां मेळटा आमची. थंय रावन आमी आमी फुडें जाल्ली. गेल्या वर्सा आमकां हें चुकलें. कित्याक लागून रस्त्याक लागून ते चुकले. आमकां त्रास कितें जाले ते आमकां खबर आहा. आमकां त्रासूय जाले, 10 जाणांक त्रासूय जाले आमकां. ताका लागून हांव मागता हेंचे कडेन की कोण जेई आसा पळय तेंचे कडेन हांव मागता, जेई कोण आसा तेंचे कडेन हांव सगळे कडेन बरे भशेन मागता
की तेंच्यांनी हो इश्यू घेवचो, मनार घेवचो, प्रॉब्लेम सॉल्व करचो कित्याक देव आमकां स्वताक लागून म्हणिना, देवाचें हें काम. A 3-year-old girl child and her family were overjoyed after they were reunited. The girl was lost at the 125th Sapta Fair on Sunday. There were some tense moments when the girl was found roaming alone at night. Concerned citizen Sanket Lotlikar saw her and immediately reported to the police. Her parents had earlier complained to the outpost that she was lost. So the police contacted the mother, who came to the police post and claimed the daughter. About 15 to 16 children below the age of 10 have been lost and found at the Sapta Fair. घटनामध्ये काल घडलेल्या काल 11 तारखेक की हांव सकाळी सप्तक भोंवता राती आनी हांव 11:15 जाली की एक लापासून देवळा कडेन चली एकटेच भोंवता आनी हातीन कितें खेळणी घेवन एकटेच भोंवता आनी पळयता आमी ताका कोण बरोबर कोण ना आनी वचून ताका आमी विचारलें हांगा लागीं भोंवता विचारलें नांव कितें गेलें ताका उलोवपाक जायना ते म्हाका दिसता 2-2.5 वर्सांचे आसतले सो आमी फॉलो करीत करीत आमी आउटपोस्टा कडेन पावले पुलीस सो हांगा एक कॉन्स्टेबल आसलो पळय पुलीस सो ताका आमी विचारलें ताका सांगलें आमी की ती चली शेणिल्ली आहा तुमी मातशें चॅक करा म्हणून सो तेणें आपल्या कस्टडीन घेतलें ताका आनी आमी रावले हांगा 10-15 मिनटां 11:15 जातली राती आनी एक दादलो येयलो आपले चली म्हणपाक लागलो आली आली अशें कितें म्हणपाक लागलो सो ते चली वचना ताका रिएक्शन केला आनी सो आमी कितें म्हणलें क्रॉस चॅक करा आनी तुमी मागीर पळयात ताका म्हणलें फोटो दाखय तुजे मोबायला जाल्यार तो म्हणून फोटो ना मोबायलाचेर सो मागीर तेणें आवयक फोन मारून सांगलें तुवें फोटो धाड आनी हें कर आमी रावले तर पूण 10 मिनटां 15 मिनटां मागीर ती आवय आनी तिजी कोण तरी एक बायल मावशी दिसता कोण तरी ती येयली ती मोबायलार दाखयलो आनी तेजे कडेन गेले ते हें आमचें 125 वर्स सप्तकाचो आनी लोक सांगूं शकना की धाकटे हाली घटना चड जाल्ली आहा लोकांक किडनॅप करता रेप जाल्लो भुरग्यांचो आनी भीक मागपाक वचून दवरता तांकां आनी तेच पूण आमी पळोवन ताका सेफ मातशें हें केलो आमचो तें आउटपोस्ट जाल्लो आहा दामोदर टेंपला सायडीन सो तांचे आवय बापूय थंय आमची मला कंप्लेन दिवपाक येतात मागीर आमी ती कंप्लेन घेतात तांची कितें डिटेल्स भुरग्याच्या फोटो कितें आहा तें घेतात सो काल एकच अशी एक चली 3 वर्सांची अलिना शेख तें दिसता ताची आवय आनी मावशी आनी बापूय आशिल्लो ताचो हात सोडून ना जाली गर्दी सो त्या मदीं ते एक आमचो सांगचो सिटीजन जो आहा सो ताका तें थंय मेळ्ळें आनी ताणें तें हाडलें आनी आमच्या पुलिसा कडेन दिलें सो आमचो पुलीस आशिल्लो घेवन ताका आउटपोस्टार आयलो सो ताजी पयलीं ताजी आवय आनी मावशी थंय येवन कंप्लेन दिली की अशें अशें भुरगीं आमची ना जालीं सो एकॉर्डिंगली आमी तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ते भुरगे पळय आहा ते तांच्या कडेन हँड ओवर केलें सो अशी आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार आतां एक लास्ट 10 दीस सुमार 7 दीस सुमार सप्ताहाची फेरी चलता तातूंत तरी कमीत कमी 15 ते 16 अशीं ल्हान भुरग्यां बिलो 5 years ऑफ एज आनी चडांत विदीन 10 years अशी मिसींग जाली तो ती कन्सर्न पेरंट्स येताली ती येवन ती कंप्लेन जाली मागीर आमचे थंय जे स्टाफ आहात ते थंय तांचे एफर्ट्स करून तांकां जेन्ना मेळटा तेन्ना आमी तांकां आउटपोस्टार हाडटाले आनी अशें करून आमी 15 ते 16 भुरग्यां जी मिसींग जाली फेरये भितर ती तांच्या पेरंट्सा कडेन आमी हँड ओवर केली. Love between a brother and sister was celebrated on Raksha Bandhan Day. The festival is celebrated not only in India and South Asia but all over the world. Where Indians have settled on this day, sisters tie a rakhi around the wrist of their brothers. To protect them, sisters receive a gift in return. On Monday, students of Bhagwati Vidyalaya in Perne celebrated Raksha Bandhan by tying rakhi to the Deputy Collector Shiv Prasad Naik by visiting the Deputy Collector's office at Perne. माझे नाव अंतरा जो तर आम्ही दरवर्षीप्रमाणे इथे रक्षाबंधन सोहळा साजरा करायला म्हणून आज आम्ही सरांना इथे राखी सुद्धा बांधली. I am overwhelmed with this treatment what is given by small students. And it is my responsibility to protect them. It's not just only Raksha Bandhan, it is just protecting them from all bad things. Even it becomes a responsibility of teachers also to protect them because they are the students. They are the students and some daughters of some parents, sisters of some brothers. But nowadays you have seen because what is happening, I need not talk on that, but it is our responsibility to protect them in all aspects. And that I will do, I will follow. Guardian Angel Sports Club scored a hard-fought 2-1 win over PVC Association Para to make it to the semi-finals of the 45th Kana Benauli Inter-Village Football Tournament organised by Kana Benauli Sporting Association. The match was played at St. John the Baptist, Dando Panchayat ground on Sunday.
It was Elroy Nazareth who gave the lead to PVC Association in the 40th minute of the match. The lead was short-lived as Regan Costa equalized for Guardian Angel Sports Club 4 minutes later. Cyril Dias netted the winning goal for Guardian Angel in the 57th minute. Bureau Report, Herald TV. That's all we have in this newscast. For more news and updates, follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.